आसा तेंचे मांद्रे गांवांत तशे तशे तेंचे जे पुरातन काळात म्हणटा तशे पयलींच्यानूच तेंचे तशे आसाच जे फॅमिली जशे आमी आतां एक नायक फॅमिली आमचे नायक वाड्यार तशी एक स्मशानभुमी आसा स्पेशल नायक फॅमिली न्हू तशी इतर जे वाड्यार जवळ जवळ 11-12 वाडे आहात आमचे त्या वाड्यार प्रत्येक वाड्यार आपापली जे जे सरनेम्स आसात तेंचे एक प्रत्येक वैयक्तीक आसा. पण आयज मांद्रे गांव मांद्रेकारांच्या हातीन उरोंक ना. चडशे भायले लोक घेवन हांगासर जागो घेवन आसात आनी आतां म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 ते 30% अशे जे भायले लोक हांगा जागो घेवन हांगा रहिवास रावतात. पण तेंच्यांनी एक असो विचार करूंक ना की फुडें स्मशानभुमी आनी तेचो एक कोणी काय खंयच हें ना आनी पंचायती कडेन आज पर्यंत खंय स्मशानभुमी पब्लीक क्रिमेटोरियम ही खंयच ना आनी ते फुडें भविश्यान हे प्रॉब्लम्स येवंक शकतात आनी येतले बी कित्याक तुमी म्हटल्यार तशें आमचोच एक मांद्रेचो एक ग्रामस्थ ताका 17 वरां रावचें पडलें ती डेड बॉडी घेवन कारण तेच्या कडेन जी पारंपारीक रित्या जी पुरातन पयलींच्यान तेंची स्मशानभुमी आसली थंय वचपाक वाट नासली म्हणून इश्यू जाल्लो. सो हो सगळो सिरियसनस घेवन फाटल्या जी ग्रामसभा जे म्हाजी नुकतीच पयली ग्रामसभा आसली एज अ सरपंच वचून त्या टायमार एक ठराव घेतलेलो आमी की पब्लीक क्रिमेटोरियम ही मांद्रे गांवांत आसची. म्हणून ती आतां जागो ना न्हू आमचे कडेन मांद्रे विलेज पंचायती कडेन जो जागो आसा तो मांद्रे पंचायत आसा बिल्डींग इतर फीश मार्केट आसा तेच्या फाटल्यान एक स्पोर्ट्स ग्रावंड आसा आनी तेच्या वयर स्कूल आसा म्हणजे कॉलेज आसा. सो ह्याच्या इन बिटवीन तर आमी ती स्मशानभुमी पब्लीक क्रिमेटोरियम करूं शकना. सो सरकाराचो जागो असो आसा मांद्रे गांवांत सो आमी रेजोल्युशन घेवन ती प्रॉपर चॅनलान जे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक आमकां एक पंचायती मार्फत जर पंचायतीक जर गव्हर्मेंट जर जागो जाय जाल्यार पंचायत मार्फत जो जागो आमकां प्रॉपर चॅनलान जो आमी कितें करपाक जाय जे डॉक्युमेंटेशन करपाक जाय तें आमी डॉक्युमेंटेशन सगळें केल्लें आहा. आनी पयलो आमी व्हिडिओ कॉपी दिल्या तशीच डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक दिला आनी संबंदीत जो डायरेक्टर ऑफ पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनो हांकांय दिल्यार CMA पर्यंत पावयल्यात आनी जो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आमचो बाबूश मनसरात हांकांय बी एक कॉपी दिल्यार जो कितें प्रोसिजर आमी करपाक जाय जो पंचायती म्हणून केल्लो आनी आमचो एक तेची एक तळमळ आसतली की हो एक पब्लीक क्रिमेटोरियम ही पब्लिकान स्मशानभुमी हे जाय जाल्यार फुडें फुडें भयंकर परिणाम तेचो जावं शकता आनी तो एक एक वायट गोश्ट कशी कारण आमी एक खंयचे तरी डेथ बॉडी जर आमी तेका जर दिसता तेका जर एक तेका दहन करपाक जर जागो ना जाल्यार तुमकां खबर आसा थोडे खुबशे गांवांनी अशे इश्यूज आसात. सो मांद्रे गांवांत सरकारी जागो आसा आमी एक जागो एक 5000 स्क्वेअर मिटर जागो सरकारा कडेन मागला आनी आमकां खूब आशा आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंत जे गोंयचे मुख्यमंत्री आसात धाडाडीचे की ते आमकां एक हेल्प करतले हितून कारण हो जो जागो आमी तो कसले कमर्शियल एक्टिविटीज करपाक न्हू एक पब्लीक क्रिमेटोरियम जेणे कोणी जो ताचेर कोणाक लोकांक त्रास जावचो न्हू म्हणजे स्मशानभुमीक लागून खुबशे अडचणी येतात फाटल्या टायमार आमकांय बी जाल्लो. सो आमी आशा बाळगिता की मुख्यमंत्री आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबूश मनसरत हे आमकां हितून हेल्प करतले कशें. आनी रिगार्डींग जर स्पोर्ट्स ग्रावंड जर म्हणपाक गेल्यार स्पोर्ट्स ग्रावंडाची सद्या परिस्थिती सामकी बिकट आसा. खूब वर्सां जालीं जायते पंचायती मंडळी आमचे येवन गेल्ले आसात MLAजूय घेवन गेल्ले आसात मिनिस्टरूय जावन गेल्ले आहात पण कोणाचो खंय लक्ष ना त्या ग्रावंडाचेर. आमी इल्ले दिसा आमी आश्वासनां पळयता पण आमी आतां तशें तेचेर त्या आश्वासनांक बळी ना पडटा पंचायतीन रेजोल्युशन घेवन जी कितें डॉक्युमेंटेशन करपाक जाय ती SHGन तशें डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स यूथ ह्या हांगा आमी केल्ले आसा. इवन आमचे हॉनरेबल MLA जीत भाई आरोलकर हेंच्या पर्यंत सुद्दां कॉपी पावयल्ली आसा. सो आमकां एक्चुअली ती कितली प्रॉपर्टीज आसा ग्रावंडाक कितले जाय तो म्हणजे फुटबॉल आनी क्रिकेट हे दोनूय आमी थंयसर करपाक सोदता एकाच ग्रावंडार. सो ती एक डिमार्केशन करपाक लागून फाटल्या पंचायत बॉडी मिटिंगेक आमी एक सर्वेयर अपॉयंट करपाक चिंतला आनी तो जागो कितलो आहा एक्जिस्टींग आनी जागो कितलो जाय हे सगळें एक्चुअल सगळें प्लानिंग करून सो ताका जो आर्किटेक्चर जाय आनी कितें जाय हे सगळे गोश्टी पळोवन कितलो खर्च जातलो तो आमी पळयतले आनी अकॉर्डिंग टू दॅट आमी फुडें स्टेप घेतले ग्रावंडाक लागून. पण आमी एक आश्वासन दिता आमच्या मांद्रेच्या जनतेक की आमच्या टेन्युराक जो 22 आमी बसल्यात टील 27 ह्या बिटवीन ग्रावंडा बद्दल कितें ना कितें तुमकां एक खुशखबरी आसतली आनी आमचो प्रयत्न आसतलो ग्रावंड आनी पब्लीक क्रिमेटोरियम हे गोश्टी गांवांत जावपाकूच जाय म्हणून.
सो हे आमी प्रोसिजर ऑलरेडी आमचो जो कितें डॉक्युमेंटेशन जाय तो आमी ऑलरेडी केल्लो आसा. हांव आनी म्हाजो एक स्वता पंच मेंबर म्हाजो मित्र किरण सावंत हे दोगूय वचून आमच्या मिनिस्ट्री इवन असेंब्लीन वचून मेळोन येयल्ले आहा तांकां. सो आमी आशा आसा की आमकां एक जागो जर तेंच्यांनी जर एक आमकां हँड ओवर केलो गव्हर्मेंटाक जाल्यार हे गोश्टी आमच्यो सुटूंक शकता भितर. आनी एक असो एक म्हत्वाचो विशय म्हळ्यार जो MRF शेड जो पंचायती कडेन जो जागो आसा तो पंचायतीच्या फाटल्यान आमी थंय MRF शेड आसा, पूण जेणे करून जेतून खूब कॉलेजीक सुद्दां तेचो त्रास जाता, भुरगीं येता वयता आनी तो एक आमी जागो पळयता की जेणे करून कोणाक असो तेचो डिफिकल्टी जायना, त्रास जायना. सो MRF शेडीक लागूनय आमी तसोच एक थोडो जागो सरकारा कडेन मागला. सो आमी परतून एकदां हांव सांगता की गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे आमचे जे हांव गाराणें आयकतले आनी आमकां एक जागो हँड ओवर करतले, म्हणजे जो पंचायतीक ट्रान्सफर करतले थ्रू रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. आनी मागता तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन की ह्या गोश्टीक आमकां सगळे गांधरेचे जनतेन आमकां साथ दिवचो, कारण हे जे काम आसा ते पब्लिकाक लागून आसा, लोकांक लागून आसा आनी हेचो आमकां साथ मेळटली तुमची अशी आशा बाळगिता हांव.